बसयलेली आसा। जेजू तुझ्या गोवड्यांची काडसां तुझे आनी शेलयांच्या मोगान पेटोय। पांचवी माज भागिवंत क्लारा। भागिवंत क्लारा फ्रांसिस्कन बायलाचे दुसरे औद्देशी वडील। आसिसाचे फ्रांसिस्काची उतरां आयकून आनी ताचें जिवीत पळोवन आपलें जिवीत तिणें बदललें आनी मोतवाशीन बायलांचे संस्थेची घडणार जाली। देवाचें उतर हिची जायतीं पातकां बोगसली अशें म्हूण हिचो व्हडलो मोग दाखोवन दिता। थोडे बोगसलां तो थोडो मोग दाखयता। नियाळ देवाच्या मोगाची आकटी आमच्या काळजांनी पेटोत जाल्यार देवा पासत कितेंय ना ते एक मनीस विचार करता। जेजू तुझ्या मोगान आमचें